Book of Psalm 18 verse 1 and 2. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता. तूं म्हजें बळ, तूं म्हजें बळ, तूं म्हजें कळप, तूं म्हजें खोट, तूं म्हजो सुरवंडार, तूं म्हजो धीर आनी आदार, तूं म्हजो किल्लो आनी तूंच म्हजो भरवसो आनी आसरो. तुजेर हांव पातयेतां, तुज्या मोगान हांव रावूंक सोदतां. आनी वेळार तुका बुजतना, तुका महिमा वाखणी स्तुती तुजी गायतना. हे उस्कूत तुज्या पुताक, हे उस्कूत तुजी धुवेक, तुजें बळ, सोबती, मोग मागता. More power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life, more of you in my life. More love, more love, more power, more power, more of you in my life, more of you in my life. I will worship you with all my life. I will worship you with all my might. I will worship you with all my strength, for you are my God, you are my
I will worship you. I will worship you with all my life, with all my life. I will worship you. I will worship you with all my mind, with all my mind. I will worship you. I will worship you with all my strength, with all my strength. For you are my God. For you are my God. You are my God. For you are my God. For you are my God. You are my God. Yes, you are my God. तू म्हजो देव हांव तुजेर पातयता. तू म्हजो किल्लो तुजेर हांव विस्वास दवरता. तू म्हजो धीर आदार आनी भरवसो. तुजी सगळी कुशळकाय संतोष म्हाका आसा दोनिया. जेन्ना हांव हुस्कोत तेन्ना हांव बळवून Your grace and your power is enough for me. म्हज्या हुस्कोतायेन तुजी बळ, तुजी शक्ती, म्हजे पिडेन तुजें रगत, म्हज्या काळोखान तूं उजवाड, म्हज्या साणलेल्या जिवितान तूं जिविताचो बरवसो. तुजेर हांव विस्वासता आनी तुका म्हज्या जिव्या देवाक सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळी शक्तीन, सगळ्या बळान हांव तुका बुजता. हालेलुया, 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 हालेलुया. Vur podvi तुस म्हाका जिविता. वोड पदवी तुस म्हाका जिविता. तुस म्हाका जिविता. हांव तुका बुजू, हांव तुका बुजू सगळ्या काळजां, सगळ्या काळजां. हांव तुका बुजू, हांव तुका बुजू सगळ्या मनान, सगळ्या मनान. हांव तुका बुजू, हांव तुका बुजू सगळ्या बळान, सगळ्या बळान. तूं म्हजो देव, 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 तूं म्हजो देव. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळ्या सांता भक्तां बरोबर आंकवार मरे बरोबर सांत फ्रांसीस शावेर, सांत जुझेबाज सगळ्या देवाक मानवले आसात. आमची मरून गेल्ली सर्गात देवाचे रूप पळयतात. ते सगळ्या भक्तां सांगतात दुनियाक वाखणून म्हणया. हालेलुया,
Hallelujah. Hallelujah. Kasanta hallelujah. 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 पावसापुरी घोषघोषित चडटल्या पावसापुरी तुझो मोग, तुझी पदवी, तुझी शक्ती, तुझी काकलूत, तुझी बरेपणां मनशाचेर दर एका मनशाचेर वतय दवरी. Hallelujah. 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 भावनावन भयणो सांजेची विधान पिडा आसा
तांच्या जिवितान खोश आसात. सगळ्यांनी साळली, सगळीं विसरली अशें दिसतल्या भावांक भयणांक देवाची कृपा, देवाची हाजीरपण, मनाक शांती आनी जिवितान येतल्या आव्हानाक कोर्साक फुडो करूंक तोच देव तुमकां आशिर्वाद आनी आपले सुक्तीन भरूं. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावांनो आनी भयणीनो, सगळ्यांक आमकां नांव आसा. असलो एकूय मनीस आसचो ना जाका नांव ना. कोणी तें रॉंग आसत, कोणी रॉंग प्रोनावंस करत, कोणी त्या नांवाचो कोणी अर्थ नका जायत, पूण कितें तरी नांवान आमकां वळखतात. अ नेम इज अ आयडेंटिटी. आमचें नांव म्हणल्यार आमची वळख. आमचें नांव म्हणल्यार आमची वळख. जायत जाणांक आमच्या जल्माचो गांव, आमचो गांव, त्या गांवा वरवीं त्या मनशाक वळखतात. थोडे फावटी त्या गांवांत कोणी आड नांवांय बी आसतात, कोणी शॉर्ट नांवां बी आसतात. म्हणटकूच दुसरी आमची वळखपत्र वो आयडेंटिटी म्हणल्यार आमचो गांव. आमचो गांव आमची आयडेंटिटी. कांय अशे बी एकोडे गांव आनिकूय बी गव्हर्मेंटाचे वाटेन, सरकारा वाटेन बी आयडेंटिटी आसता. तातूंत आयज फेमस म्हणल्यार आधार कार्ड. आधार कार्ड ना जाल्यार वॅक्सीन घेवंक जायना, वॅक्सीन घेवंक मेळना. म्हण आमची आधार कार्ड हो आमचो आधार. दुसरें जायते भाशेची कार्ड आसात. कोण कॉलेजचे स्टुडंट जाल्यार ते कॉलेजचे, त्या कॉलेजचे ताका आयडी कार्ड आसतलें, आयडेंटिटी कार्ड आसतलें. दुसरें भावणो, भारत देशाचे नागरीक म्हूण दुसऱ्या देशांत जर आमी वचूंक सोदता जाल्यार कंपल्सरी आमचे लागीं पासपोर्ट आसूंक जाय. पासपोर्ट ना जाल्यार पयलो डॉक्युमेंट आमच्यांनी दुसऱ्या देशांत वचूंक जायना. पण पासपोर्ट आमकां दाखयता, ताजी सगळें डिटेल आसता. तूं खंयच्या देशाचो नागरीक, तूं केन्ना जल्मलोय, तुजें नांव कितें, तुजो गांव कितें, तुजे आवय बापूय कोण. कोणी आमकां वोटींग कार्ड म्हूण मेळटा. वोटींग कार्ड ना जाल्यार परतून वोट करूंक जायना. पूण हें वोटींग कार्ड दाखयता तूं खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सींत पडटा, तूं खंयच्या डिस्ट्रिक्टान पडटा. आनी अशी आमची ही आयडेंटिटी कार्डां असतात. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. कांय फावटी आमकां वळखतात. कोण म्हणटा सोश्या गेलो, कोण म्हणटा कांसवा गेलो, कोण म्हणटा बेब्या गेलो, आनी कोण म्हणटा सुंगटा गेलो. अशी बी आमचे फामिलीक नांवां आसतात. हे 8 नांवांनी आमकां वळखतात. कांय फावटी तांचे घराण्याक वळखतात. आनी अशी आमची आयडेंटिटी चलता बाबणो. ही वळखपत्र आसप एकदम गरजेचें. तातूंत आमकां आनीक आयडेंटिटी आसा, ती म्हणल्यार आमी सर्गीची. वी हॅव वन मोर आयडेंटिटी, that we are children of God and we belong to God and we are the citizens of heaven. आमी देवाची भुरगीं, देव आमचो आनी आमी देवाची, आनी आमी सर्गीचे नागरीक. हालेलुया,
Hallelujah. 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 आम्ही या देशाची नागरिकां आमचे प्रूफ ID प्रूफ दाखयता तेच भशेन आम्ही स्वर्गीची नागरिकां वी आर द सिटीजन ऑफ हेवन आम्ही स्वर्गीची नागरिकां पण आम्ही स्वर्गीची नागरिकां हाचो पुरावो म्हणल्यार बायबल पवित्र पुस्तक आम्ही खंय तान आयल्यात आनी खंय आमी वेता ही खात्री हे डॉक्युमेंट पवित्र पुस्तकान मेळटात हे डॉक्युमेंट कोण जाय जाणां नको जाय जाणां आधार कार्ड मेळ्ळ्यार कोण आजून नको जाय हांवें पयल्यान जाय जाणां कडेन आजून आधार कार्ड ना थोड्यांक आधार कार्ड करपाक जाय ते तुकूस आमी घेता तांचे ID जावपाक आनी ज्यो सवलती तांकां मेळटात त्यो मेळच्यो म्हणून ह्यो दुसरे ID करूंक पासपोर्ट करूंक कोण पोर्चुगीज पासपोर्ट करूंक कोण USA पासपोर्ट करूंक कोण कॅनडा पासपोर्ट करूंक कोण ऑस्ट्रेलिया पासपोर्ट करूंक कोण फ्रांसा आनी हिंगा थिंगा वचून पासपोर्ट करूंक वावुरता कितले पयशे खर्चिता तशी एक पासपोर्ट सगळ्या लागीं आसूंक जाय ती म्हणल्यार स्वर्गीची पासपोर्ट हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. स्वर्गीची पासपोर्ट नासतना स्वर्गार वचूंक जायना स्वर्गीची पासपोर्ट नासतना स्वर्गार वचूंक जायना इंडियन पासपोर्ट नासतना इंडियेचे भायर वचप म्हळ्यार इलिगल इंडियेची त्या देशाची पासपोर्ट नासतना त्या देशांत रावप आनी वचप म्हणल्यार तूं गुन्यांवकारी बाबा आनी भयणी स्वर्गार वचूंक तुजे लागीं आसूंक जाय स्वर्गीची पासपोर्ट स्वर्गीची विजा आनी स्वर्गीचे वाटेर आमकां जाय ते डॉक्युमेंट ते एकठांय करची गरज आसा कित्याक स्वर्गीची यात्रा केन्ना खंय कशी हें आमी नको हे संवसारान आसा पर्यंत हे संवसाराचे डॉक्युमेंट उपकारतात हे संवसारांतलो तूं ना म्हणटकूच ह्या संवसारांतले डॉक्युमेंट स्वर्गार उपकारनात हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. पण तूं ह्या देशाचो नागरीक तूं ह्या गांवचो मनीस म्हूण तुजे लागीं रेजिडेंट प्रूफ आसतलो तुजो पयलो प्रूफ आमी स्वर्गीचे म्हूण बायबलान मेळटा तो म्हणल्यार जॉन चॅप्टर 1 जुवांची वर्तमान जुवांची चीट पयली चीट अभिसूर 3:2 कितें सांगता तें सांगता आमी देवाची भुरगीं देवाची उतर आमकां सांगता आमी देवाची भुरगीं वी आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड आय एम अ प्राउड सिटीजन ऑफ इंडिया भारत देशाचो एक अभिमानान सांगता हांव देशाचो नागरीक म्हणून तशी तुवें मानून घेवंक फावो हांव देवाचो पूत हांव देवाची धूव हांव देवाचो आनी देव म्हजो हांव देवाचो आनी देव म्हजो बाबडीनो हें देणें आमकां कशें मेळ्ळें आमी देवाची भुरगीं जावंक हें देणें आमकां कशें मेळ्ळें तें म्हळ्यार जुवांची शुभवर्तमान सांगता ते भाशेन जुवांचें शुभवर्तमान आमकां मेळटा जॉन चॅप्टर 1:12-13 जुवांचें शुभवर्तमान पयलो अभिसूर वळी 12-13 कितें सांगता तें आमी आयकुया पूण ताका मानून घेतल्यांक ताचेर भावार्थ ठेवतल्यांक देवाची भुरगीं जावची ताणें देणें केलें म्हणटकूच तूं सर्गीचो दायज जावंक तुवें देवाच्या पुताक मानून घेवंक जाय देवाच्या पुताक तुवें मानून घेवंक जाय आनी जेजू क्रिस्ताचेर तुवें भावात उरूंक जाय यू हॅव टू एक्सेप्ट
Jesus, and we have to trust in Jesus, whatever he taught, whatever his teaching. दुसरे हांकां रोगतान न्हय, मनशाचे वणवणे न्हय आनी मनशाचे कुशेनूय न्हय, पूण देवान जोर दिला. तूं देवाचे भावार दवरता, जेजू क्रिस्ताचे विस्वास दवरता आनी रोगतान न्हय पूण देवान परतून तूं सलमता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पूण जेजू क्रिस्ताचे भावार दवरता, जेजू क्रिस्ताचे पात येता, तो देवाचो पूत आनी दूस जाता. चिकोण जेजू क्रिस्ताची पात येनात, जेजू क्रिस्ताची भावार दवरिनात आनी ताची पावलां आपली करूंक सोदिनात, ती सुर्गीचे दायजी न्हय पूण ते हेम कोणाचे दायजी जावंक शकता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावना भयणो, स्टेन स्वामी, फादर स्टेन स्वामी ह्या संवसाराक वतलो जुलायची 5 तारखेर. तेन्ना जायते जाणांनी अशें म्हणलें, ह्या देशाचो नागरीक कसो तो कश्टवलो, ह्या देशान ताचेर अन्याय केली, पूण सर्गीचो दायजी कसो तो स्वतंत्र जालो. आतां ताका बंदखणीत दवरूंक कोण शेकोना, आतां ताचेर अन्याय करूंक कोण शेकोना. नो वन कॅन डू द इनजस्टीस टू फादर स्टेन स्वामी. आतां ताचेर अन्याय करूंक कोण शेकोना. बाबडो, हे संवसारांतली सिटीजनशीप, हे संवसारी नागरिकता थोड्याच काळाची, इज अ लिमिटेड, थोड्याच काळाची, थोडेच तेंप ती. कोणी तूं 100 वर्सां उरलें जाल्यार 100 वर्सांची नागरिकताय, कोणी 50 उरलें जाल्यार 50 वर्सांची, कोणी 20 वर्सां उरलो जाल्यार 20 वर्सांची. पूण सर्गीची नागरिकताय, सर्गीचे सिटीजनशीप म्हणटा ते सासणेच्या सासणेची. हे संवसारली नागरिकताय, हे संवसारली सिटीजनशीप थोड्याच काळाची, थोड्याच दिसांची, थोड्याच वर्सांची. पूण सर्गीची नागरिकताय, सर्गीची सिटीजनशीप सासणेच्या जिविताची. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हांगासर नागरीक कशे जेत आसतना सरकार तुजेर अन्याय करूंक शकता, तुजेच बरोबरचे तुका सतावंक शकता, तुजेच बरोबरचे तुका हालोवंक शकता. पूण सर्गीची नागरिकताय तुका कोण हात लावंक शकना. कित्याक ही नागरिकताय, हें दायज मनशाच्या हातान ना, हें दायज देवाच्या हातान आसा. आनी हें देवाचें देणें ताणें आमकां जल्म दिला आनी ताचे भावार दवरतात तांकां फावो केला. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावन भयणो, जेजू क्रिस्तान जेतात ते सर्गीचे नागरीक, जेजू क्रिस्तान जेतात ते सर्गीचे नागरीक, ते आत्म्या प्रमाणे जेतात. फक्त कुडीस प्रमाणे न्हय पूण ते आत्म्या प्रमाणे जेतात आनी आत्म्या प्रमाणे नवें जिवीत, देवीक जिवीत जिवूंक बागेन पावलो कोरींतकारांक उलोव करता. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. बागेन पावलून कोरींतकार पयली दुसरी चीट 5वा विसर वळी 17. हांगासर देवाचें उतर अशें सांगता, जेजू क्रिस्तान जी कोण आसात ती नवी रोसण्यां जाल्यात, ती पोतून जल्मल्यात जेजू क्रिस्तान, कुडीन न्हय पूण आत्म्यान ती जल्मल्यात. बातिजमा वरवीं तूं देवाच्या भुरग्याचे देणें तुका मेळ्ळें. आनी जी कोण बातिमी घेतली ती सगळीं देवाची भुरगीं नव्यान जल्मलीं जेजू क्रिस्ता सवें. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावानो भयणीनो,
दोन मशीन आमी देवाची भुरगीं जावं येता. पयलें म्हणल्यार देवाचेर बाबाक दवरून, देवाचेर विस्वास दवरून. ऑल दोज हू ट्रस्ट इन द लॉर्ड, ऑल दोज हू ट्रस्ट इन लिव्हिंग गॉड, दे आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड. देवाची आमी. बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1 वर्स 26 and 27. देवान मनशाक आपणा भाशेन आनी आपणा सारक्याचो रुसलो. रुसणे वरवीं आमी देवाची भुरगीं देवाचे बाबाक दोतोली. दुसरें पावण बातिजमा वरवीं. बातिजमान आमची नवी रोसणीची भुरग्यांची यात्रा सुरू जाता. पावणो जेजून बातून घेतलो. हे मातवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16 आनी मुखार अशें मेळटा. जेजून बातून घेतलो आनी ह्या जॉर्दान न्हंयतल्यान वयर सरलो तेन्ना कांय घोडणी घडल्यो ताचेर आमी नदर मारुया. पयली घोडणी घडली, स्वर्ग उक्तो जालो. द हेवन इज ओपन. स्वर्ग उक्तो जालो खुशालकायेन. दुसरो पारवेच्या रुपान पवित्र आत्मो देवलो. पारवेच्या रुपान पवित्र आत्मो देवलो. आनी तिसरें सर्गार जो देव बाप एक उद्गारलो. कितें उद्गारलो? हो म्हजो चड आपुरबायेचो पूत, ताचेर म्हजें दादूसपण आसा. हो म्हजो चड आपुरबायेचो पूत, ताचेर म्हजें दादूसपण आसा. बाबा आनी भयणी, जेन्ना तुवें पवित्र स्नान घेतलें तेन्ना हो स्वर्ग उल्हासलो, स्वर्ग खुशाल जालो आनी पवित्र आत्म्याचें देणें तुका आनी म्हाका मेळ्ळें. आनी भावान भयणी, बापान म्हणलें तूं म्हजी चड आपुरबायेचो पूत. जॉन, तूं चड म्हज्या आपुरबायेचो पूत. क्लिफर्ड, तूं म्हजें दादोसपण. देवान बापान म्हणलें. हे खातीर देवाक आमी आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 17. तूं म्हजें दादूसपण, तूं म्हजो पूत. पण तूं जल्मलो तेन्ना तुजी आवय बापूय खुशाल जाली, हांव नको. थोडीं खुशाल जायनात. कित्याक खुशाल जायनात? थोड्यांक भुरगीं नाकात, पूण तरी आसतना भुरगीं जालीं, म्हणटकीर आवय बापूय खुशाल जायनात. थोड्यांक आतां भुरगीं नाकात, मागीर जाय आसलीं, पूण आतां जल्मलीं, रॉंग टायम, ताका लागून खुशाल जायनात. थोड्यांक जाय आसलो चेडो, पूण जल्मलें चेडूं, ताका लागून खुशाल जायनात. थोड्यांक जाय आसलें चेडूं, पूण चेडो जल्मलो, देखून थोडीं खुशाल जायनात. म्हाका कोण सांगतालो, फादर तांगेर चेडो जालो चेडूं जालें हें कशें कळटा? आनी ताका विचारपाची गरज ना. आनी कशें कळटा गो बाय? म्हणल्यार तेणें म्हाका सांगलें तेंगेर भुरगें जावपाचें आहा. तांगेर समज 2 फोगोट्याचे मारण लायले, वो 2 गोरनां पेटयले जाल्यार आमी सगळीं चिंतपाचें तांगेर जालें चेडूं, तांगेर जालें चेडूं. पयलीं चेडवां, आतांय चेडवां, शी कितें चेडवां चेडवां अशें लोक म्हणटालो. मागीर चेडो जालो जाल्यार ना फादर, चेडो जालो जाल्यार 3 फोगोट्याचे मारण वर 3 गोरनाट पेटयले. भाव, तांगेर जालो चेडो, भांगाराचो गुळो, सगळीं खुशाल जातालीं. हे मनशाचें चिंतप बाबणो, मनशाची हें अस्खताय ती. इज अ ह्युमन विकनेस मे बी. इट कॅनॉट बी एनकरेज. चेडूं जावं चेडो, कोण जावं तें, चेडो वो चेडूं देवाचें देणें, देवाचें देणें आनी रुपणें देवा पापाचें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हे मनीस करता जायत, पूण देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो तुज्या जल्मा वरवीं खुशाल जाता.
आनी म्हणटा तूं म्हजो चड आपुरबायेचो पूत, तूं म्हजी चड आपुरबायेची धूव, तुजीर मोशें दादोसपण आसा. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून भावा आनी भयणी, आमची पासपोर्ट रिन्यू करची पडटा. आमची पासपोर्ट एक्सपायरी आसा ती रिन्यू करची पडटा. क्रिस्ती जिवीत, क्रिस्तांवपणाची नागरिकताय रिन्यू करूंक जाय, रिन्यू करूंक जाय. नाजाल्यार ती आउटडेटेड जाता, ती उपकारना, तिका वालोर आसना. पण क्रिस्त जिवीत अपडेट करपाक, क्रिस्ती जिविताची नागरिकताय अपडेट करपाक भावा आनी भयणी, मागणें आनी दिवीक जिवीत एकदम गरजेचें. मागणें आमी करता तितली आमी देवाची काकूट आनी पवित्राय अनुभवूंक पावता. भावा आनी भयणी, जेजू मागणें करी. जावं संस्कार घेवप, बायबल वाचप, या मिसांनी वांटो घेवप, जावं अशें एडोरेशन आनी देवाचें उतर आयकप, घरांत सांगाताक तेच मागणें करप, ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमच्या भावा भयणाच्या आकांताक आनी गोरसांक पावप, म्हणल्यार आमी आमची नागरिकताय, आमची सर्गीची पासपोर्ट रिन्यू करीत आसता. भावन भयणो, मार्कूचें शुभवर्तमान, मार्क चॅप्टर 9 verse 2 to 13. मार्कूचें शुभवर्तमान 9 विसूर वडी 2 ते 13. जेजू ताबोर दोंगरार वेता आनी ताबोर दोंगरार जेजूचें मुखामोळ, जेजू सगळो लोकलोकीत जाता. मागणें कोत्ता तेन्ना भावा आनी भयणी, तुजें जिवीत लोकलोकीत, तुजें जिवीत फळां भरीत, तुजें जिवीत उदीक आनी उदीक पवित्र जावंक पावता. जायते फावटी क्रिस्ती जिवितान खुशालकाय ना. क्रिस्ती जिवीत रडटा काडटा दीस, रडटात काडटा दीस, पिरगोवतात जायते जाणां. कित्याक कित्याक ही देवाची खुशी, देवाचें व्हडपण, देवाची शक्ती आनी बळ आमच्या जिवितान आमी अनुभवलें ना. देखून नेमियास प्रवादी सांगता 8 विसूर वडी 10, सर्वेस्पराचो संतोष, सर्वेस्पराचो सगळे संतोष म्हजी खुशालकाय. द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माय स्ट्रेंथ. सर्वेस्परा सगळे म्हजो संतोष ही म्हजी शक्ती आनी म्हजें बळ. देखून दर दिसाक तुजी पासपोर्ट अपडेट करूंक, दर दिसाक तुजी विजा तयार दवरूंक सर्वेस्परा सगळे राव आनी ताची खुशालकाय अनुभवून घे. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावना भयणो, जेजू दीस आनी रात मागणें करी. तशें आमकां मेळटा माथेवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 4 verse 1 to 11. 40 दीस आनी 40 राती जेजून मागणें केलें. 40 दीस आनी राती जेजून उपास केलो आनी देवा बरोबर रावलो. देवा सांगाताक रावलो, आपल्या बापा सांगाताक रावलो. ताची भुरगीं ताचे बरोबर रावता. तेन्ना हे सगळ्यो गायडलायन्यो, हे सगळें मार्गदर्शन घेवंक पावता. जशीं भावणो देवाच्या मोगान आमी जियेता, ताच्या मोगान आमी चलमल्या, ताच्या मोगान आमी जियेता. 1 John chapter 4 verse 7. बागेवन जुवाची पयली चीट 14 विसूर वडी 7 आमकां सांगता. ते म्हळ्यार जी कोण देवान जल्मल्यात ती मोगान जियेतात, ती देवा बरोबर जियेतात. जी कोण मोगान जियेनात ती देवा बरोबर जियेनात. देखून माथेवाची शुभवर्तमान मॅथ्यू चॅप्टर 5 verse 48.
Be perfect as my Father is perfect. म्हजो बाप सुपूर्ण तशी तुमी बी सुपूर्ण जायात, कित्याक तुमी अपूर्ण न्हय, तुमी सर्गीचे दायची सुपूर्ण दायची. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तीच खबर 1 John chapter 3 verse 2 हांगासर देवची खबर मेळटा ती म्हळ्यार आमी ताची भशेन. कोणा भशेन? देवा भशेन. जाय जाणें चिंततात अरे हें चेडू जाला कोणा भशेन? सारकें डॅडी भशेन. हो चेडो जाला कोणा भशेन? सारको मामी भशेन. हे नाती जाल्यार सारकें शेमायचे भशेन. हो नातू जाला सारको शेपायचे भशेन. होय, आमकां हे संवसारली ही आयडेंटिटी मामी भशेन, डॅडी भशेन, शेपाय भशेन, शेमाय भशेन, नाना भशेन. पूण हे संवसारले हे कॅरेक्टर्स आहेत. पूण हे संवसारले कॅरेक्टर न्हय, आमकां सर्गीचे कॅरेक्टर ते म्हणल्यार हांव देवा भशेन, हांव देवा भशेन. आनी देव म्हजो रोसणार, हांव देवा भशेन. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमकां एक जिन्स आसता, जिन्स फ्रॉम द पेरंट्स. समज बापूय कांय फावटी डॉक्टर, कांय फावटी भुरगीं बी दोतोर जातात. कांय फावटी बापूय एक संगीतकार, म्युजिशियन जाल्यार कांय फावटी भुरगीं बी संगीतकार जातात. इतलेंच न्हय, वायटूय नदरेन जातात. बापूय तर बेबदो, कांय फावटी भुरगीं बेबदो आनी बेबदुलान सावन पावतात. बापूय तर बेश्टें जिवीत, चालतें जिवीत, लट्टर फट्टर काळोखाचें जिवीत. भुरगीं बी असली वायट दुशीर पावतात. कित्याक हे जिन्स आमच्या आवय बापाय कडल्यान आमकां येतात. पूण एक जिन्स आमकां आसा तो म्हळ्यार देवाची हांव भुरगो, देवाची आमी भुरगीं. बाबा आनी भयणी, जायते फावटी आमच्या अस्कुतायेक लागून आमी देवीक जिवीत सोडटा. आनी मागीर कोण माकूड, कोण दुकोर, कोण फातोर अशीं नांवां पडटात. पूण असलीं नांवां फाटल्यान, अशें चिंतना फाटल्यान आमी वचचें न्हू. पूण आमी वचूंक जाय, आमी देवाचीं भुरगीं. जितले फावटी तूं म्हणटलो हांव देवाचो पूत, तुजें जिवीत उदीक उदीक खुशाल जातलें. कांय फावटी भुरगीं म्हणटात आगे बुड्डे, आगे जुड्डे, मोन नासतना उरल्या कित्याक? कित्याक म्हूण उरल्या तूं? कोणाचो जीव खावंक उरल्या? असली उतरांनी भुरगीं हो नात्रां जिवीत चड करता. अशे वेळार तुवें वायट चिंतचें न्हय. म्हज्या भुरग्यां कडेन हांव बुड्डी जायत, म्हज्या भुरग्यां कडेन हांव जड जायत, पूण म्हज्या रोसराक हांव जड जावंक ना. कित्याक हो देव म्हजो मोग करता. हांव कसल्या वायटाचो, कसल्या निराशेपणाचो हांव गुलाम जावचो ना. कित्याक हांव पूत देवाचो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देखून बाबा आनी भयणी, हे संवसाराकूय पडे नाका. आमकां जायते मॉडल आसात. कोणाक नेमार, कोणाक ऋतिक रोशन, कोणाक शाहरुख खान, कोणाक कडेन सचिन तेंडुलकर, जायते मॉडल आसूं येता, डिफरंट मॉडल. हांव ते मॉडल नाका म्हणना. पूण एक मॉडल आमी सोडूंक फावना. आमी बोगोर बोगोर ताचे भशेन जावंक सोदता, ताचे भशेन उलोवंक सोदता. पूण एक मॉडल तो म्हणल्यार जेजू क्रिस्त, देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो आमचो मॉडल. तूं तो देवा भशेन जिवंक सोदताय, तूं देवाचो दूव आनी पूत कशी तुजी आयडेंटिटी सांबाळूंक सोदताय जाल्यार बोगोर बोगोर तुजी नदर जेजूचेर, देवा बापाचेर आनी पवित्र आत्मेचेर आसूं दी. तुजी नदर देवा बापाचेर, देवा पुताचेर, देवा पवित्र आत्मेचेर तुजी नदर आसूं दी. देवाचें उतर आमकां सांगता, बूक ऑफ Psalm 34 verse 5. Look at him, look to him and your faces be radiant. ताचेर नदर मारात, ताचेर नदर मारात
आनी तुमची मुखामळां संतोशान तुमी मुरगडटल्यात आनी तकली खाला घालूंक तकली पोना घालूंक लॉजी बगूंक तुमकां केन्नाच पडचें ना म्हूण देवाचें उतर आमकां सांगता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. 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 Book of Isaiah, chapter 40, verse 8. सर्वेस्परा, तूं सासणेचो देव, सगळेचो तूं रोसनार, आख्या संवसाराचो तूं रोसनार. सगळें तुवें रोसलां आनी रोसणी बरोबर तूं जियेता म्हूण तुका आर्गां महिमा स्तुती दिता. तुवें म्हाका तुज्या सारक्याचो रोसल्या खातीर, तुवें म्हाका एक उसकोत मनशाक ही धूल आनी माती तुवें तुज्या हातान रोसल्या खातीर तुका हांव आर्गां दिता दोनया. सारे सृष्टि के मालिक तुम्ही हो, सारे सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो, करते तुझसे सादर प्रणाम, गाते हैं तेरे गुणगान. सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो, सारे सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो, करते तुझको सादर प्रणाम, गाते तेरे गुणगान. Hallelujah, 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 amen. मनीस कितलो एकसुरो जावं दुनिया, मनीस कितलो पडूं दुनिया, तूं आमचो मोग करताय, तूं आमकां हुंस उखलताय. तुज्या हाताची रोशनीक तूं केन्नाच विसरचो न्हय. Your mother may forget you, your father may forget you, your friend may be abandon you, but I will never, never forget you, my child. तुझी आवय तुका विसरत, तुजी भाव भयणां तुका विसरत, तांचो तूं मोग करता ती तुका परो घालीत, पूण हांव तुका केदीस विसरचो ना. Book of Isaiah, chapter 49, verse 15 and 16. हांव तुका केदीस विसरचो ना. सारी सृष्टि को तेरा सहारा,
सारे संकट से हमको बचाना तेरे हाथों में जीवन हमारा है। अपनी रक्षण को पार चलाना सारी सृष्टि को है तेरा सहारा। सारे संकट को हमको बचाना तेरे हाथों में जीवन हमारा है। अपने रहन से पार हमको बचाना। हालेलुया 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 आमेन। दुनिया आम्ही माती ही माती तुवें घेतली आणि मनशा काका दिलो। मनशान आपले वडपण सोडून मनीसपण आनी दिवपण सांबाळूंक आमकां पडलें। जी जिवितान सगळीं हाल्लोलीं आसा पडलोलीं आसा मनशाचें वडपण देवा सगळें आसा। दुनिया तुजो आशिर्वाद आमकां दी। दुनिया तुजो आशिर्वाद आमकां दी। हम तेरे हाथों की रचना हम पर रहे तेरी करुणा। दान मन तन हमारा तेरा है। उन्हें शैतान को चुने न देना। हमें तेरे हाथों की रचना हम पर रहे तेरी करुणा। दान मन दान हमारा तेरा है। उन्हें शैतान को चुने न देना। हालेलुया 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 आमेन। तुझा मोग जी बावणा ह्या वेळार अनुभवता जी बावणा ह्या वेळार कुश्टवता हॉस्पिटलान आसात। देवा आपण कोण ती नको हांव देवाची धूव देव म्हजी सांगाताक आसा। देवाची किरणां देवाची काकळूत देवाची बरेपण म्हजी सवय आसा। सैतानाची देवसराची पातकाची काळोखाची सोबती आयज आनी सदांकाल म्हजी सल्ली सुमी देव काढून उडयता। ताचे काकुतीचे समदिरान ताच्या पेकोणीच्या हातान रक्तान तो म्हाका पेकयता। दुनिया ह्या वेळार तुजी शक्ती तुजी बळ आमकां दी। हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अब दूर नहीं है तेरा किनारा, धीरज को हमको बचाना, जीवन की हमारी उस नैया को सागर में कोने न देना। अब दूर नहीं है किनारा, धीरज को हमको बदलाना, जीवन ही हमारा नैया को भवसागर में कोने न देना। हा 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 हालेलुया हा हा हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया हा हा हालेलुया हा हा हालेलुया हालेलुया आमेन। दुनिया हे बेडार आमकां तुजो आशिर्वाद दी, आमच्या सरकाराक आशिर्वाद दी, आख्खी पवित्र सभेक तुजो आशिर्वाद दी, आमच्या दर एका कुटुंबाक आशिर्वाद दी। कितें भशेन हो वेळ जेजूस सांगाताक जातल्या आपूण कोण ते जाणा जावंक पावतल्या दुनियांत आमचीच आमकां ओळख मेळूं दी। आमचो देव जीव देव, सोर पदवेदार देव, पवित्र देव, तो आमकां हे वेळार आशिर्वाद दिता। वाडदीस मनयतल्यांक, हे वेळार लग्नाचो उत्सव मनयतल्यांक, जांच्या घरांनी सगळें दूख आनी खोश आसा त्या भावा भयणांक ह्या पवित्र संस्कारांतल्यान आमी आशिर्वाद दिता।